दानियल चौथो आविसूर. नेबुकेदनेजार आपल्या स्वप्नाचें वर्णन करता. हांव नेबुकेदनेजार राजा म्हज्या निवासांत सुस्त जियेतालों. म्हज्या राजवाड्यांत खुशाल आसलों. म्हाका एक स्वप्न पडलें आनी त्या स्वप्नान म्हजेर व्हड भिरांत आयली. हांव खाटीर पडलेलो आसतना हांव बरोच आकांतलों. म्हजे तकलेंतल्यान जे दिश्टावे हांवें पळयले तांणी म्हाका कांपेरो हाडलो. देखून ह्या स्वप्नाचो अर्थ म्हाका सांगूंक बाबिलोनियांचे सगळे पंडीत एकठांय जावचे म्हूण हांवें एक हुकूम भायर काडलो. जादूकार, घाडी, काल्देकार आनी भूत काडपी आयले आनी हांवें म्हजें स्वप्न तांकां सांगलें, पूण ताची समजणी म्हाका दिवंक तांचे लागीं घडना जाली. त्या उपरांत दानियल म्हज्या फुड्यांत आयलो. ताका हांवें बेल्तेशजार म्हूण म्हज्या देवाचें नांव दिल्लें आनी ताचेर पवित्र देवाचो आत्मो आसलो. हांवें ताका म्हजें स्वप्न सांगलें. हांवें म्हणलें, बेल्तेशजार, महाजादूकारा, पवित्र देवाचो आत्मो तुजेर वस्ती करून आसा म्हूण हांव जाणो आनी कसलोच गूढ तुका अवघड न्हय. हे म्हज्या स्वप्नांत हांवें पळयले ते दिश्टाव तांचो अर्थ म्हाका सांग. खाटीर पडलेलो आसतना हांवें हो दिश्टाव देखलो. पृथ्वेच्या माजाक हांवें एक रूख देखलो. तो भोव उंच आसलो. रूख इतलो वाडत गेलो आनी मजबूत जालो की ताची तेंगशी मळबाक तेंकली आनी पृथ्वेच्या सिमांतावन पर्यान तो दिश्टी पडटालो. भोव सोबीत आसलीं ताचीं पानां आनी भरपूर ताचीं फळां. ताचेर सगल्यांक पावोशें जेवण आसलें. सावजांक तांची सावळी मेळटाली. मळबावेलीं सुकणीं ताच्या खांद्यांनी आसरो घेतालीं. सगल्या प्राण्यांक ताचेर जेवण मेळटालें. हांव खाटीर पडलेलो आसतना म्हजे तकलेंतल्यान वेताले ते दिश्टाव हांवें पळयले. तेन्ना एक राखणदार कोण एक देवदूत स्वर्गार्थावन देंवतालो तो दिश्टी पडलो. व्हडल्या ताळ्यान तो असो आरडलो, रूख कातरून उडय, ताचे खांदे कापून काड, ताचीं पानां काडून उडय, ताचीं फळां भायर शेवटून मार, जनावरां ताचे सावळे थावन कडसरून वचूं आनी तशींच ताच्या खांद्या वयलीं सुकणीं. पूण मुंद, पाळां, मुळां सयत लोखंडाच्या आनी पितूळच्या पट्ट्यान बांदून जमनीतूच सोड. मैदानार 5व्या तोंडा मदें तें सोड. मळबावेल्या दोवान हो मनीस सारकोच भिजों आनी तोंड खातोल्या मनजाती भाशेन तो तोंड खावं. मनशाचे मोतीचे आनी काळजाचे सुवातेर मनजातीची मोत आनी काळीज ताका येवं आनी 7 वर्सां पर्यान हे गोतीर तो उरूं. राखणदारांनी मारलोलें फर्मोण हें देव दुतांनी परगटलेलो निर्णय हो. हे परी भोव वर्तो देव मनशाच्या राज्या वयर सर्व अधिकार चलयता म्हूण सगल्यो जिव्यो रचना जाणो जावं. आपणाक जाय ताच्या हातांत तो राजअधिकार घालता आनी मनशां मदें जीं सगळ्यांत ल्हान आसात तांकां तो वयर काडटा. म्हाका नेबुकेदनेजार राजाक पडलोलें स्वप्न हें आतां तूं बेल्तेशजारा ताचो अर्थ आमकां सांग. कित्याक म्हज्या राज्यांतल्या एका पर्यान पंडिताच्यान ताची समजणी म्हाका दिवंक जाली ना. पूण तुज्यान तें करूंक जाता, कित्याक पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सवें वस्ती करून आसा. दानियल स्वप्नाचो अर्थ सांगता. दानियल दुसऱ्या नांवान बेल्तेशजार जायतो वेळ घाबरलो आनी गोंदळाक सांपडलो. राजान म्हळें, बेल्तेशजार,
सपना खातीर आनी ताच्या ओडताक लागून गोंदळाक सांपडू नाका. बेल्तशस्सारान जबाब दिलो, महाराजा, हें सपोन तुजो द्वेश करतल्यांक लागूं आनी ताचो ओर्त दुसऱ्या दुस्मानाक. तुवें एक रूख पळयलो, तो वाडलो आनी मजबूत जालो आनी इतलो उंच की तो मळबाक पावतालो आनी आख्ख्या संवसारांत दिश्टी पडटालो. रुखाची पानां सुंदर दिसतालीं आनी भरपूर ताचीं फळां. ताचेर सगल्यांक जेवण गावतालें. सावजांक ताचे खाल सावळी मेळटाली आनी ताच्या खांद्यांचेर मळबा वेली सुकणीं आपले घोंटेर करतालीं. तो रूख म्हळ्यार महाराजा, तूं वाडोवन व्हड आनी मजबूत जालाय. तुजी व्हडाय इतली जाल्या की ती मळबाक पावल्या आनी तुजें राज संवसाराच्या शिमा पर्यान विस्तारला. आनी राजान एक राखणदार पळयला. स्वर्गार्थावन देंवलोलो एक देवदूत. तो अशें म्हणटालो, रूख कातरून उडय आनी ताचो भस्म कर, पूण मून मुळां सयत थंयच जमनींत दवर. लोखंडाच्या आनी पितूळच्या पट्ट्यान ताका बांदून मैदानार 5व्या तोंडा मदें ताका सोड. 7 वर्सां ताचे वयर भोलांडो पर्यान मळबा वेल्या दोवान तो सारकोच भिजो आनी सावजां सारकी ताची गोत जावं. हाचो अर्थ असो, महाराजा, भोव वर्त्या देवान म्हज्या धोनिया राजाचेर मारलोलें फर्मोण तें. मनशां समाजांतलो तुका भायर उडयतले आनी सावजां मदें तुका जेवंक पडटलें. बैलां भाशेन तूं तोंड खातलोय आनी मळबा वयल्या दोवान तूं सारकोच भिजतलोय. 7 वर्सां पर्यंत तुजी दशा अशीच उरतली. हाचे उपरांत भोव वर्तो देव मनशांच्या राजा वयर राजवडकी चलयता आनी आपणाक जाय ताच्या हातांत राज अधिकार घालता म्हूण तुका गमोन येतली. झाडांचें मून पाळां मुळां सयत थंयच दवर. ह्या हुकुमाचो अर्थ असो, देव सोगटा सर्वां वयर राजवडकी चलयता म्हूण तुका समजोन ये पर्यंत तुजें राज तुकाच उरतलें. देखून महाराजा, म्हजी बूद बरे भाशेन मांडून घे. तुजीं पातकां सोडून आनी निती पोरमोणे चलून बऱ्यो कोरण्यो कर. तुज्या खुणाक पाट करून गोरिबांक दया दाखय आनी हे तरेन लांब आवक आनी शांतीन जियोंक तुका फावो जावं. सपोन खरें जाता. नेबुकेदनेजार राजाक हें सगळें घडलें 12 म्हयन्या उपरांत बाबिलोनियेंतल्या राजवाड्याच्या पाडसार फिरताना राजा अशें म्हणटालो, वरिश्ट बाबिलोनिया रायाळ निवास जावंक, म्हजे व्हडले शक्तीन आनी म्हजे मोहिमेचो धोबाजो वाडोवंक हांवें ती बांदून हाडल्या. ही उतरां राजाच्या तोंडांतलीं भायर सरतांच अंतरळा थावन एक ताळो असो आयकूंक आयलो. नेबुकेदनेजार राजा, तुजे विशीं अशें फर्मोण आसा, तुजें राज तुज्या हातांतलें काडून घेतलां. मनशां समाजांतलो तुका भायर उडयतले आनी सावजां मदें तूं जियेतलोय. बैलां भाशेन तूं तोंड खातलोय आनी 7 वर्सां भोलांडो पर्यान ही जातली तुजी दशा. हाचे उपरांत भोव वर्तो देव मनशांच्या राजा वयर राज अधिकार चलयता आनी आपणाक जाय तांच्या हातांत हें राज घालता म्हूण तुका गमोन येतलें. आनी सांगलोलें तशें त्याच फराक घडलें. नेबुकेदनेजार राजाक मनशां समाजांतलो भायर घालो. बैलां भाशेन तो तोंड खातालो. मळबा वेल्या दोवान तो सारकोच भिजलो. ताचे केंस
घोणीच्या पाकां वरी लांब लांब वाडोन गेले आनी ताची नाकटां सुकण्याच्या दावळां सारकी जाली. तो काळ बोळांतूच हांवें नेबुकदनेझरान म्हजे दोळे स्वर्गाक उबारले. म्हजें गिन्यान म्हाका परतून आयलें. भोव वर्त्या देवाची हांवें स्तुती केली. जो सदां सर्वज्ञ जियेता ताका हांवें वाखाणलो आनी मोहिमा दिली. कित्याक ताचें राज सासणाचें राज, ताची राजवडकी तोखता पिणकेचे पिणकेंत. पृथ्वेचेर जियेतात तितल्यांकूय मोलूच ना. मळबार नखेत्रांची फौज आनी पृथ्वेर जियेतात तांकां आपणाक बरें दिसता ते भाशेन तो मांडटा. कोणाच्यानूच ताचो हात आडावन दवरूंक जायना. तुवें हें कितें म्हूण केलें अशें ताचे लागीं विचारूंक जायना. त्या वेळार हांव सोयराणार आयलों आनी म्हज्या राजाच्या अभिमाना खातीर म्हजो प्रताप आनी तेजूय म्हाका परत आयली. म्हज्या बुदवंतांनी आनी मंत्र्यांनी म्हजो जय जयकार केलो. म्हजें सिंहासन म्हाका परतून दिलें. म्हजी आदली थोराय अदीक वाडोन गेली. आनी आतां हांव नेबुकदनेझार राजा सर्गीच्या राजाची वाखाणणी स्तुती आनी मोहिमा गायता. कित्याक सगळीं ताची कामां स्वताची, सगल्यो ताच्यो वाटो नितीच्यो आनी गोरवान चलतात तांकां सोकला उडोवंक ताका पदवी आसा. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.